गोयात स्मार्ट वीज मीटर बसवपाच्या निर्णयाआड आम आदमी पार्टी आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे फुडारी तसेच कार्यकर्ते आमने सामने आले. स्मार्ट मीटरच्या मुद्द्यावयल्यान दोन्ही पक्षांच्या कार्यकर्त्यांमध्ये खर वादावादी झाली, जाका लागून या वाठारात राजकीय वातावरण चांगलेच तापलं. हे एक आमच्या आमदाराचे घर आणि तेजी फॅमिली आसा, घरान बाकी बरे वाईट किती लोक असतात आणि त्यांचे घरा कडेन पर्यंत मोर्चे हाडप किती पत योग्य हे पळय पार्टी आम आदमी पार्टीन जाणून घेवंक जाय. कारण पणजे ह्या वाठारांत त्यांची ऑफिसां आसात, त्यांचे सेक्रेटरीयेटान वचोंक शकताले, थंय मोर्चे व्हरोंक शकताले, पूण ते आयज आमच्या आमदाराचे हांगा हाडप हे आमच्या दिसना म्हणून आमी सगळे पंच सरपंच हांगा जमलेले आसा, जेणे करून आमी ते लोकांचे निश्चित करतात. अशी गोष्टी हेजे फुडें आमी खपोवन घेवचे ना. कारण आमच्या वाठारांत आमच्या आमदाराचेर कितें तरी उलयता जाल्यार आमी खपोवन घेवचे ना कशें, ते खातीर आमी सगळे हांगा जमलेले आसा. जे आयज कालूच आमी हेजो सीएमाचो स्टेटमेंट आयकला, ते प्रमाणे ताणें म्हटलां की हे तात्पर्य सद्याक बंद कर म्हणून. जेन्ना सीएम सांगता की स्मार्ट मिटर हे सद्याक बंद दवर म्हणून, जाल्यार हे आयज हांगा मोर्चे घेवन येवपाचें कारण कितें? खंय तरी राजकीय राजकारणाची गोश्टी हांगा एक घडोवपाक सोदता. ही सिजनेबल अळमी. कारण मडकय वाठारांत तेंचें कांयच साधन ना. कारण आम आदमीचें कांयच अस्तित्व आमच्या मतदारसंघांत ना, पूण तांकां खंय तरी एक पॉलिटिकल इश्यू करपाक जाय म्हणून ते आयज हांगा येयल्ले आसा. आमी हे सगळे आयज हे पत्रकाराच्या थ्रू आमी तेंचे निशेध करता. त्यांच्या घरा येवपाचें कारण इतलेंच आशिल्लें खंय की मिनिस्टराच्या घराक स्मार्ट मिटर बसयला काय कितें हें पळोवपा खातीर ते येयल्ले. आतां म्हाका सांग, तेजे घरा कडेन स्मार्ट मिटर बसयला काय ना ह्या हांगा येवन विचारचे पेक्षा तें डिपार्टमेंटान आमच्या फोंडा डिपार्टमेंटान वचून विचारपाचें मिनिस्टराच्या घरात स्मार्ट मिटर बसयला काय ना तो. हांगा पॅनीक लोक कितले जाता आनी ह्याच गोश्टीक लागून हांगा कितें जर गोश्ट घडलेली जाल्यार हेवूय विचार करपाक जाय. आयज इतले पुलीस प्रोटेक्शन हांगा दवरलें आनी अशे अनौतीक गोश्टी हांगा घडलेल्यो जाल्यार हाका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो आशिल्लो? होय विचार करात. कोणाच्या घरान ही उठले सुटले ते करूं नाका. दिनबाब तुवें जो क्वेशन केला पत्रकारांक सगळ्यांनी की तांकां इतलेंच जाय आशिल्लें आमच्या आमदाराच्या घरा स्मार्ट मिटर बसयला काय कितें. पूण तुमकां सगळ्या स्टेटमेंट आमदारान दिल्लो आसा मंत्र्यान की स्मार्ट मिटर वचून रेजिडेन्शियलाक आमी बसोवना, कॉमर्शियलाक बसयलो. ताचो आमच्या आमदाराचो स्टेटमेंट आसा, तो तांकां खबर आसा. दुसरी गोश्ट, काल सीएमान ऑलरेडी स्टेटमेंट काडला आनी तें स्थगीत दवरलां. तरी सुद्दां तर आमचे जाण म्हणलें की तांकां येवपाक कसली गरज, पूण हें इलेक्शन इयर आसा, खंय तरी बोवाळ करपाक जाय आनी हो बोवाळ करपाक लागून ते आज ह्या बांदोड्यान आयिल्ले आसा. पूण तांकां तें खबर ना की तेंच्या मोर्चा पेक्षा हा मोर्चा म्हणना, एक्चुली ते शिष्टमंडळ तेंच्यांनी जर घेवन आयिल्ले जाल्यार तांकां खरोखरूच एक बरो वालोर मेळटलो आशिल्लो. तेंच्यांनी तो मोर्चा म्हटला. त्या मोर्चे पेक्षा जवळ जवळ आमचे 500 लोक आज कार्यकर्ते हांगा आसा. तेंच्या मोर्चे पेक्षा सकाळच्यान हांगा कार्यकर्ते ते आसा. सो कशें आसता, ह्या गांवचें वातावरण बिगडपाक जायना हे दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्या कार्यकर्त्यांनी समय जो आमचें हें आसा सैम तो सगळें आमी राखलेलो आसा. महिला वर्गूय खूब सकाळच्यान हांगा हजर आशिल्ल्यो. तेंचोय बी हें आसा. आतां स्मार्ट मिटर जावं ह्या इलेक्ट्रिसिटी बिलांचेर हेचेर सविस्तर काल सीएमान कितें सांगपाचें सांगलां आनी आमचे कन्सर्न आमदाराचेय तेणें हें घेतलो की दोगांयचे कन्सर्न जावन ताणें काल तो स्टेटमेंट काडलेलो आसा. सो अशें मोर्चे करप प्रत्येकाच्या गांवांत मतदारसंघान येवन बोवाळ करप हो योग्य न्ही अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी आमचे आमदार जे कितें कार्य करता हें समस्त गोंयाक खबर आसा. आज अंडरग्रावंड केबलींग कोणें केली इतलीं वर्सां? खूब जाण सांगता की आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरें काम केल्लें म्हणून. हांव नांव घेवपाक वचना, तुमी कालूच जाणा आसतले अंडरग्रावंड केबलींग जे एंटायर गोवा मडकय न्ही एंटायर गोवान केल्लें आसा. हेजेय खंय तरी तेंच्या लोकांनी नोंद घेवपाक जाय. अशें आमच्या मतदारसंघांनी येवन अशें काही पक्षांनी हें करचें न्ही अशें म्हाका जाल्यार दिसता. सामको पूर्ण निषेध आसा. सामको काही लोक जे आशिल्ले आयच्या प्रमाणान उदकाची बिल मोर्चे आशिल्लो मिटर लागून, म्हणून ते काही लोकांक खबरूच ना बाबा ते कसलो मोर्चो. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार हांव सांगूंक सोदतां, पंजाब आनी
आतां आसा आनी आशिल्लो कोणाचो तेणेन पळोवपाक जाय स्टेटींग आम आदमी पार्टीचे सरकार